बालरथाच्या कामगारांक फाटल्या 12 वर्सां सावन फकत 10 म्हयन्याचोच पगार दितात। ह्या पगारांत सरकारान वाडूय केल्ली ना, तशेंच तांकां पार्ट टायम कामगार म्हूण तुमची नेमणूक केल्या अशें सांगून तांच्या पगाराचो विशय सरकार टाळटा असो आरोप बालरथ कामगार संघटनेची अध्यक्ष स्वाती केरकार हिणें केला। बिरेस्तारा पणजी आझाद मैदानाचेर बालरथ कामगार संघटनेच्या कामगारांनी एकठांय येवन सरकारा आड मोर्चा काडलो। हो प्रस्न बेगोबेग सुटावो केलो ना जाल्यार आमरण उपोशण करपाची शिटकावणी तांच्यांनी ह्या वेळार दिल्या। तेन्ना हेंका पगार आसा तो गव्हर्मेंटाच्या वेज रेटी प्रमाणे म्हणजे स्किल्ड वर्कराचो आसा तो मेळचो। दुसरो म्हणजे तांकां 10 म्हयन्याची जी सॅलरी दिली वता ती तांकां 12 म्हयन्याची म्हणजे पुराय वर्साची तांकां सॅलरी मेळची। तिसरो म्हणजे तांचो PF आसा तो तांचो कट जावचो, जो ESI आसा जे कितें सरकाराचे नियम आसा त्या नुसार तांचे सगळे डिडक्शन जावचे। तिसरें म्हणजे इन्शुरन्स व्हेरी इम्पॉर्टंट। ते पळयात आतां रिस्क इतली घेता इतले आतां फाटल्या वर्सा आमचे एक्सिडेंट सुद्दां जाले उजगांव सारकेले थंय त्या ड्रायव्हरांक आनी हे कांयच तांकां बेनिफीट तांच्या फॅमिलीक मेळना। ते ड्रायव्हराचो जीव गेलो थंय, एटेंडंटाचो हे जालो, एक्सिडेंट जालो, जीव गेलो, पूण ते फॅमिलीक तांकां कांयच बेनिफीट मेळोंक जाय ते गव्हर्मेंटा कडल्यान। मागीर इतले रिस्क घेवन ही आतां सर्वीस ते दिता आनी म्हाका दिसता ही सर्वीस आतां कितें टेम्पररी न्ही। ह्यो बसी आसा त्यो आतां कायम स्वरुपी स्कुलांक सरकारान ही स्कीम केल्ली आसा। तरी आसतना सरकार हेंच्या बद्दल कित्याक सिरियस ना तें म्हाका कांयच कळना।